इन्स्पेक्ट केले तुमकां कितें नोटिफाय जालें तुमकां हांगा येवन? ना आमी जे डेफिशियन्सीज आसल्या पळय ते सगळे नोट केले आता. मेन म्हटल्यार कितें आमची डिस्ट्रिब्युशन बॉक्सां आहा पळय ती सगळी कवर केला लोकांनी सामान दवरून. कचरो मागीर ग्लासी फुटलेले बी आनी जाय तेन्ना ती ओपन करपाक मेळना. आनी हांगासर कितें जाल्लें हांगा रस्तो जेन्ना रिपेर केल्लो पळय तेन्ना JCB लावन दिसता तो केबल डॅमेज केला आनी आतां उदक गेल्या कारणान ते लिकेज येयला ते आमी राती रेक्टिफाय केल्या. मातशें हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट केला दोनूय कॉन्सिलरान सुधीर कानोळकर आनी साईनाथ रावळाक की तुमी मातशें जे वेपारी आहा तांकां सांगा सगळो कचरो आमच्या डिस्ट्रिब्यूट बॉक्सांत डंप करूं नाका म्हणून. ताका आमच्या लायन स्टाफाक कामच करपाक मेळना. हे सगळ्यांक हांव रिक्वेस्ट करता आनीकूय एकदां की मातशें तुमी कचरो उडोवचो न्हू कित्याक आमी लायन स्टाफ इमर्जन्सीक कशें काम करता बॉक्स ओपन करपाक आमकां मेळना. आतां चडश्यांक आमी पर्सनली वचून रिक्वेस्ट केला आमचो डिपार्टमेंट जे इश्यू आसा आमी सॉर्ट आउट करता. पण अंडरग्राउंड केबलिंगांतल्यान लायव्ह करंट पास जावपाचें कारण कितें? कारण कितें जालां ते वायर कट जाल्ली पळय JCBक लागून ती मागीर ताका उदकाक लागून तो वर सप्लाय ते सॉर्ट आउट केला आमी ऑलरेडी. अशें खंयच्या जाग्याचेर आतां तुमी नोटिफाय केला जे अंडरग्राउंड केबलिंगाचे खंय तरी लिकेज आसतली अशें चेक केला? तशें कांय लिकेज जाता ना. फक्त आमी जे इम्पॉर्टंट पॉयंट आहा ते सगळे नोट केले फोटो मारले आनी कॉन्सिलरान डिस्कस केला आमी आनी तुमकां सोल्युशन दिता इमिजिएट. फाटल्या दिसांनी सेम कालचोच जसो इन्सिडंट जालो की कोण हांगा पार्क करतालो आनी ताका ते जाणवले. पण फाटल्याच म्हयन्यान आमी पळयलां की एक बैल जो आसा न्हू ताका एक इलेक्ट्रीक करंट लागलो आनी तो खंय तरी मरण पावलो. ते कितें जाल्लें डिस्ट्रिब्युशन बॉक्स आसता पळय पोलाचे थंय इन्सुलेशन म्हाका दिसता गाय बी कितें बैल बी घासता न्हू ते आंग बी तेन्ना ते कट जाता. ते कट जावन ते इन्सुलेशन बी गेलां आनी लिकेज येयला ते आमी ताका आतां सगळें कॅप घालून आमी तो प्रॉब्लम सॉल्व केला ऑलरेडी. सर तुमची अशें दिसना की खंय तरी 2 म्हयन्यान 3 म्हयन्यान अशें एक इन्स्पेक्शन मार्केटान रेग्युलर इन्स्पेक्शन चालू आसता. जेही आमचो रेग्युलर आसा पण रेग्युलर तो लायनमॅन हांगाच आसता दोंगर लायनमॅन तर फुडले हांगाच आसता चालू आसता पळय बारीक दिसले जाल्यार इमिजिएट अटेंड करता आमी. हांव म्हापसा मर्चंट एसोसिएशनाचो अध्यक्ष जितेंद्र नारायण पवार. काल आतां तुमकां खबरूच आसतलें की मार्केटान एक कोणाक तरी एका शॉक येयलो. तेच्या नंतर मागीर इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाक कसलो फोन तेच्या नंतर काल तो व्हिडिओ तुमी पळयला सगळ्यांनी आनी व्हिडिओ काल एक प्रश्न पडटा की आतां पळय हे जो व्हडलो कॉन्ट्रॅक्ट जेन्ना गव्हर्मेंट दिता मार्केटाक आनी सकयल म्हापसा शहराक तेन्ना तो इंजिनियर किंवा तो जबाब म्हणजे जे कोणें तो प्लॅन कोणें पास केला कोणें हें केला म्हाका तरी दिसता एज अ अध्यक्ष की हेजेर सारकी थोरो इन्क्वायरी जावंक जाय. कित्याक हे आयज हे जनतेच्या जिवा कडेन हो खेळ चालू आसा. हे आतां चवथेक आमचे 8 दीस उरल्या आनी काल आतां गणपतीच आमकां पावला म्हणुया आमी की काल हे नदरेक येयले म्हणून आनी जेन्ना जर सपोज हो व्हडलो आसा तेन्ना हो बाजार भरलेलो आनी त्या टायमार जर हे अशें कितें जाल्लें जाल्यार आमकां कितके जाणांचो जीव वयतलो आसलो हें कळना. बरोबर सामकें वायट दिसता. आनी हे जे कितें आतां जे एडमिनिस्ट्रेशनान आनी हितून जे चल्लां पळय सद्या ते न्हू सारकें म्हाका हें जाता म्हणजे आतां कितें कसो उलोवचो आनी कितें करचो असो हें जाता म्हाका कळ्ळें न्ही. एक शॉक येयलो एकट्याक आनी तेच्या नंतर मागीर हें जालें मागीर ते लायटर हें घालून पळयलो. पण आतां पसून जी आतां ही इन्क्वायरी केल्या पळय तो एक ऑफिसर आसलो तो म्हणटालो कितें ती हें घातलां मागीर म्हणलो तो JCBचे म्हणलो वयर हें काडलें. एक्चुली कशें आहा JCB पयलीं घातलेली तेच्या नंतर मागीर ते हें केलां अंडरग्राउंड केबलिंग घातला मागीर ती माती घातल्या. आतां हांव कितें म्हणटा जेन्ना कोणाक व्हडलो कॉन्ट्रॅक्ट दिता पळय तेणें रस्तो फोडलो तो बी केन्ना फोडलो तेणें रातचो फोडलो कळ्ळें न्ही. तेच्या नंतर आमी सगळ्या म्हापसा बाजार आनी सगळे अक्षरशः 4 म्हयने आमी धूळ खाल्ली. तेंच्यांनी तेन्ना तें काम कंप्लीट केलें तेन्ना तो रोड आमकां टचअप करून बसून दिवंक ना. तें काम होवंक लागलें दुसऱ्या डिपार्टमेंटाचेर. हांव म्हणटा कितें जेन्ना आतां तुमी कॉन्ट्रॅक्ट दिता त्या कॉन्ट्रॅक्टाचेर तुमी MOI सायन करिना. आतां हो जेन्ना रस्तो खणलो तर तो रस्तो बाबा त्या कॉन्ट्रॅक्टरान बाबा आमकां परत एटलिस्ट कितको कुठं तो तरी रिपेर करून दिवंक जाय हे तरी हें करूंक जाय. सो म्हाका सो म्हाका कितें दिसता आतां म्हाका एक दिसता हें जें कितें चल्लां पळय आनी हो जो हेजो व्हडलो हें आसा तेजेर म्हाका दिसता सारकें हेंच्यांनी इन्क्वायरी करूंक जाय. एक्चुली डिपार्टमेंटा मार्फत वरून इन्क्वायरी जावंक जाय आनी विजिलन्सूय जावंक जाय. हे म्हाजें काम मत आसा. काम सारकें सारकें परफेक्ट जाल्लें जाल्यार हो शॉक येवचोच नासलो न्हू. आतां पावस हो गोंयान पडटा हे पळय तांकां पयलीं खबर ना पावस पडटलो उदीक भरतलें म्हणून तो प्रोसिजर तेंच्यांनी फॉलोअप करूंक जाय. आतां काल हेपळय आमी ते गुगलाचेर हे पळयल्लें
हे पळय तुमकां दाखयता हांव. आतां तेंच्यांनी कितें मेथड आनी कितें हें केल्या पळय ती म्हाका खबर ना, पूण एक अशेंच आमी तेन्ना आयज गुगल मातसो इजी पडटा न्ही. हे पळय हे गुगलाचेर हो सगळो हे आसा पळय, हो तेंच्यांनी फॉलोअप केला काय तेंच्यांनी दुसरो कसलो हे केला, कशें तेंच्यांनी पास केला. आनी बरें आसा तेंच्यांनी नाल्यार परत खणून पळोवंक जाय की बाबा हे तेंच्या फायलीन जे तेंच्यांनी कितें केल्लें पळय की बाबा एडमीट केल्लें की बाबा आमी अशें अशें करतले म्हणून. आतां परत खणूंक जाय आनी पळोवंक जाय की बाबा तेंच्यांनी सारकें काम केलां काय ना म्हणून. कित्याक हो प्रत्येकाच्या नागरिकाचो जिवाचो प्रश्न आसा. सो फाटल्या दिसांनी तसो बैलूय शॉक लागून हे जालो. हय बैलूय हे जालो. तेच म्हणटा न्ही हांव गणपती आमच्या देवाच्या हे म्हणपाची कृपा ती. तेणें पयलीं थंय तो एक हे जालो तो पाडो एक हे जालो जावं तो जीव तो, पूण हे जालो तेच्या नंतर आयज मनशाक शॉक येयलो. एक देव आमकां कितें तरी सांगूंक सोदता हे तरी आमकां कळोंक जाय न्ही. म्हणजे डिपार्टमेंटाची खंय तरी हलगर्जीपणा आसा, निश्काळजीपणा आसा, निश्काळजीपणा दिसतात न्ही. ना जाल्यार अशें घडत ना न्ही. हांव म्हणटा कितें हे मार्केटान लोक सारके हजारांनी लोक येता. सो हांगासर हे ज्यो कितें फॅसिलिटी दिता पळय थंयसर अशें हे जावंक जायना. आयज इन्स्पेक्शन घडलें पळय सर. काम म्हणटा तें परफेक्ट जावंक जाय. आतां पळय बस स्टँड आसता, मार्केट आसता, रेल्वे स्टेशन आसता, ज्या जाग्यार ज्या लोकांची हे आसता पळय हे एटलिस्ट थंयसर तरी काम सारकें परफेक्ट जावंक जाय न्हू. हांव इतकेंच म्हणटा न्ही. सर आयज इन्स्पेक्शन आसा पळय. सांग कोण येयलें सांग. मार्तीकट सर येयल्लो, चीफ हे आसा म्हापशाचे पळय प्रमुख ते येयल्ले, बाकीचे सगळे इंजिनियर्स येयल्ले, सिनियर इंजिनियर्स येयल्ले आनी तेंच्यांनी तुमच्या कडेन एक जॉयंट इन्स्पेक्शन केलें. आमी ताका थोड्यो गोश्टी दाखोवन दिल्यो की बाबा खंय खंय त्रुटी आसात त्यो. तेंच्यांनी ते चॅक करता सांगला, जे तेंच्यांनी आयडेंटिफाय केले थोडे स्पॉट आनी थंय ते आतां परत एकदां चॅकींग करतले. तेच्या वांगडा तो कॉन्ट्रॅक्ट जेणी काम केलां पळय तो कॉन्ट्रॅक्टर आसलो तेज्या नदरेन आमी थोड्यो गोश्टी हाडून दिल्यो. आतां तेंचें म्हणणें आतां कितें ते इंजिनियर येयले तेंच्यांनी की आतां ती बॉक्सां आहा पळय रेड बॉक्सां बसयला पळय तेजे म्हणटा ते लोक कचरो उडयता. हांव तुमच्या मार्फत आमच्या वेपाऱ्यांकूय सांगूंक सोदता, जे वेपारी आनी आमचे जे स्पेशली वेंडर्स जे भायर बसता पळय तांकां सांगूंक सोदता की बॉक्सा कडेन तेंच्यांनी कोणी माल दवरचो ना आपलो आनी तशेंच कोणी कचरो उडोवचो न्हू, जेणे करून तांकां ती बॉक्सां उगडपाक लावपाक त्रास जावंक जायना, थंय काम करपाक त्रास जावंक जायना. म्हणजे हांव तुमच्या मार्फत वेपाऱ्यांक सुद्दां विनंती करता की कोणी बॉक्सा कडेन आपलो माल दवरचो न्हू, कोणी पोटली बांदून दवरच्यो न्हू आनी कचरो उडोवचो न्हू. म्युन्सिपाल्टीन कितें मार्केटान गार्बेजाचे डबे दवरूना ना, म्युन्सिपाल्टी डोर टू डोर कलेक्शन करता. पूण सद्या मार्केटान अशें हे ना. पण कितें जाला सगळे ब्लॅक स्पॉट मार्केटान तयार जालात. लोक हाडटा आनी आपले ते हे आसा पळय क्रॉस रोड ते वचून कचरो उडयता. क्लियर करना ते म्युन्सिपाल्टी. ना, रातचे क्लियर जाता. एकदां उरता तसोच कचरो 2-2 दीस आसता. पण डस्टबीन अशें मार्केटान ना सद्या. ओके, म्हाजो एक हे सांगूंक सोदता. आतां पळय ही आतां येदो व्हडलो कॉन्ट्रॅक्ट डिपार्टमेंटान घेतलो न्ही. आतां डिपार्टमेंटाचो हेड कोण आसा बरोबर, एटलिस्ट तेणें तरी आतां एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन फाल्यां एक डिक्लेअर करूंक जाय की बाबा म्हापसा मार्केटान आपणें चॅक केलें आनी हेज्या फुडें कोणाकूच शॉक येवचो ना म्हणून सारकें काम करून. हांव हे कित्याक मागता की बाजारांत आमचे आतां चवथीचे सगळे लोकां मदीं भंय आसा. आनी दुसरें कितें आसा, बाजारांत ऑलरेडी आमकां गिरायक ना आनी ऑलरेडी आतां म्हाका फोन येत रावले. काल सकाळसून फोन येयलो बिचोलचो आरे म्हणून म्हापसान अशें अशें आसा, आमी शॉपिंगाक येवपाक जागा ना रे म्हणून लागले. सो लोकां मदीं न्हू एक भंय आसा. सो म्हाजी मागणी आसा की म्हाजी मागणी आसा की त्या डिपार्टमेंटाच्या हेडान तुमच्या कडेन प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सारकें हें करचें म्हणून. तुम्ही मार्केट प्रेसिडेंट मार्केटाचेर तुम्ही कितें दखल घेतली सर हेचेर? आमी पयलीं आमी वेळोवेळार आमी हें केल्लेच न्ही. तुमी आदले हे काडून पळयात न्ही न्यूज. आतां हेच्या फुडें आतां मार्केट लागतलो चवथीचो. सो जी म्युन्सिपाल्टी, फायर तशेंच इलेक्ट्रिसिटी ह्या सगळ्यां कडेन कशें कॉर्डिनेट केले वयतले? आतां हेच्या फुडें आमी करतलेच न्हू. आतां हे जायना तेन्ना आतां आमचे प्रयत्न आसतलेच. आतां सगळें आतां हे एक सिग्नल कशें न्ही आमकां. सो आतां आमकां सारकें डबल बैठक घेतली आतां मार्केट कमिटीक आनी सगळ्या बाजारकारांक डबल एक्टीव जावन कामाक लागचें पडटलें. तुम्ही बैठक घेतली जॉयंट ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटा कडेन? जे कितें आतां करूंक जाय पळय तें आतां आमी वेवस्थीत करतले.